नमस्कार, आपण पाहतात इन गोवा 24 तास न्यूज. एक नजर राज्याच्या प्रमुख घडामोडीवरती. उत्तर गोव्यामध्ये बर्च क्लब येथे झालेल्या भीषण आगीच्या घटनेनंतर गोव्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी पत्रकार परिषद घेत या घटनेची सविस्तर माहिती दिली. कॉन्फरन्साक ब्रीफ करता आसतना सगळ्यात पयली हांव स्टेटीच्या वतीन ज्यांचे दुःख निधन जालां तांच्या बद्दल हांव तांच्या आत्म्याक शांती लाभूं. तांच्या फॅमिलीच्या दुःखात आमी सहभागी आसा. एज अ मुख्यमंत्री म्हणून आनी पुराय गोंयच्या लोकांच्या वतीन हांव परत एकदां तांच्या वतीन श्रद्धांजली व्यक्त करता आनी तांच्या दुःखात आमी सहभागी आसा. राती 11:15 वरांचेर जो आरपोरा हांगासर जो रेस्टॉरंट कम क्लब हांगासर जो इन्सिडंट जालो तो इन्सिडंट म्हाका 12:30 सुमार समजलो. 12:30 पावणे एकाक हांव म्हज्या घरांतल्यान भायर सरून हांवें DGP CS हांचे कडेन कोऑर्डिनेट करता आसतना 1:45 पयलीं हांव थंय पावलो आनी प्रत्यक्ष पळयल्या उपरांत त्या इन्सिडंटांत 25 लोकांचो मृत्यू जाल्लो. 6 लोकांक गोवा मेडिकल कॉलेजींत एडमीट केले. तांची ट्रिटमेंट एका वेवस्थीत रित्या सुरू आसा. ही सगळी डिटेल्स इन्क्वायरी केल्या उपरांत सांगपाक खूब खेद भोगता की 25 लोक जे एक्सपायर्ड जाल्या तातूंतले 4 हे दिल्लींतल्यान 4 लोक हे दिल्लींतल्यान येयल्ले ट्युरिस्ट म्हणून आशिल्ले जे त्या क्लबांत आशिल्ले, ताका भायर सरपाक मेळूंक ना. बाकीचे सगळे जे आशिल्ले हे थंयसर वर्कर म्हणून काम करताले. हे उत्तराखंडांतल्यान आशिल्ले, झारखंडांतल्यान आशिल्ले, 3 जाण नेपाळांतल्यानूय आशिल्ले. अजून 1-2-3 आयडेंटिफाय जावंक ना एक्झॅक्टली खंयचे ते, तांचेय बी सोदप सुरू आसा. बट उजो कित्याक लागलो हे पळयता आसतना प्रिलिमिनरी इन्क्वायरींतल्यान आमी जाका म्हणटा की इंटरनल जो इलेक्ट्रिकल फायर वर्क्स जो रेस्टॉरंटांत करता ताका लागून हो उजो लागलो. खंयसरूच कसल्याच पद्दतीचो ब्लास्ट जावंक ना आनी वयलो क्लब हो तांचो सगळो वुडन आनी बाकीच्या फर्निचराचो आसल्या कारणान वुडन ह्या फर्निचराचो आसल्या कारणान तांणी खूब मोठ्या प्रमाणांत उज्याक पेट घेतली. उज्याक पेट घेतल्या उपरांत बरेच लोक ताका एस्केप करपा खातीर फक्त 2च गेट आशिल्ल्यो. हातूंतल्यान काही आशिल्ले लोक भायर सरले. जे लोक भायर सरूंक शकूंक ना ते आपल्याक प्रोटेक्ट करपाक म्हणून अंडरग्रावंड आशिल्ल्या तेंच्या किचनांत गेले आनी अंडरग्रावंड आशिल्ल्या किचनांत खूब मोठ्या प्रमाणांत सफोकेशन जावन म्हणजे 25तले जवळपास 23 लोक हे प्रिलिमिनरी तरी सफोकेशनांतल्यान डेड जाले. हांवें प्रत्यक्ष काही डेड बॉडी थंयसर पळयल्या भायर काडटा आसतना. तांकां बर्न कसल्याच पद्दतीचो नाशिल्लो. तर सफोकेशन 2 डेड बॉडीज ह्यो बर्न जाल्ल्या मोठ्या प्रमाणांत आशिल्ल्यो. हाच्या संदर्भात पोस्टमार्टम आनी तांच्यो बॉडीज तेंच्या घरा पर्यंत पावोवपा खातीर ही सगळी वेवस्था गोंय सरकार इन्क्लुडींग द नेपाळ ज्यो बॉडी आसा त्यो गोंय सरकार पुराय तरेन आमी स्पेशली ऑफिसर्स अपॉयंट करून ते करता. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी सकाळी 6 पयलीं म्हाका फोन केलो. पुराय इन्सिडंट्साची त्यांनी चवकशी केली आनी हांवेनूय तांकां सगळें ब्रीफ केलें. ताज्या उपरांत रोखडेंच तांच्यांनी ह्या संदर्भात जे डेथ जाला तांच्या घरच्याक 2-2 लाख रुपया जाहीर केले. जे इंजर्ड जाल्ले आहा तांकां 50,000 रुपया तेंच्यांनी जाहीर केल्या. आयच्या इन्सिडंट्साच्या उपरांत आमी सरकारा कडल्यान आमच्या डिजास्टर हातूंतल्यान 5 लाख रुपया तांच्या फॅमिलीक दिवपाचें थारायलां. जेका मेजर इंजरीज आसा तांकां 50,000 रुपया आमच्या सरकारा कडल्यान मेळटले. अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स हे परत जावचे न्ही. बट जाल्ल्या इन्सिडंट्साची सुद्दां मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी करपा खातीर आमी डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट नॉर्थ हाज्या सकयल ही कमिटी बसयल्या. तातूंतल्यान SP सावथ, डेप्युटी कलेक्टर फायर अँड एमर्जन्सी, डायरेक्टर फॉरेन्सिक्स हाजी कमिटी बसयल्या आनी त्या कमिटीच्या अंतर्गत तांच्यांनी एका विकाच्या भितर हो रिपोर्ट जो आसा विदीन 1 वीक तांणी सबमीट करचो पडटलो. नेक्स्ट आमी DGPक स्ट्रिक्टली इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या की ह्या हातूंतल्यान आमी म्हणटा की कोण कोण कल्प्रीट आशिल्ले ह्या सगळ्या गजालींनी परमिशन्स दिल्या पासून ते ऑर्गनायज करी पर्यंत ते क्लब ओनर आसतलो किंवा ऑर्गनायझर्स आसतले किंवा तांकां जेणे परमिशन्स दिल्ली आसा त्या सगळ्या जाणांक जी एक्शन्स म्हणजे सगळी सेक्शन्स विशेश करून सेक्शन 125 आनी सेक्शन 287 ह्या सेक्शनाच्या अंतर्गत तांकां बूक करतले. ॲट प्रेझेंट 4 लोकांक अरेस्ट केल्या. तांचो जनरल मॅनेजर आनी तांचे आनी 3 जाण लोक. बाकीच्यां कडेन इन्क्वायरी सुरू आसा. त्या क्लबाचे जे ओनर्स आसा ह्या दोगांय खातीर अरेस्ट वॉरंट काडला. अरेस्ट वॉरंट आनी ताका अरेस्ट करपा खातीर आमची टीम
ही दिल्ली हांगासर गेल्या. आमी जशें म्हणटा की इन फ्युचर गोंयांत अशा पद्दतीचो इन्सिडंट जावचो न्ही. एखादो इन्सिडंट जाल्या उपरांत तो आय ओपनर ठरता. म्हणून सरकारान स्ट्रिक्टली सेक्रेटरी रेव्हेन्यू हाच्या अंतर्गत एक ऑडिट करपाचें थारायलां. ऑडिट ऑफ सच क्लब्स आनी बिजनस एस्टाब्लिशमेंट. सेक्रेटरी रेव्हेन्यू हो त्या कमिटीचो चेअरमॅन आसतलो. ताच्या अंतर्गत वन फ्रॉम पुलीस डिपार्टमेंट, वन फ्रॉम द सेफ्टी पर्पज PWD बिल्डिंग्स डिपार्टमेंट आनी वन फ्रॉम द अवर फायनान्स डिपार्टमेंट. हे सगळे व्हेरीफाय केल्या उपरांत म्हणजे पुराय ऑडिट हे केले वयतले आनी ऑडिट केल्या उपरांत ताच्या खातीर SOP फ्रेम जातली आनी ही SOP जी आसा ही त्या अनुसार सगळ्या जाणांक चलोवचें पडटलें. गव्हर्मेंट वील इश्यू द एडवायजरी अशा स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी हाच्या अंतर्गत एडवायजरी इश्यू करच्या अनुसार सेफ्टी प्रोविजन्स ही सगळ्या खातीर घेतले. आमी हे सगळें करता आसतना इवन दो द चीफ सेक्रेटरी आनी DGP हांच्यांनी कंप्लिटली ज्या ऑफिसर्स हातूंतल्यान इनवॉल्व आसा अशा सगळ्या ऑफिसरांचेर डिसिप्लिनरी एक्शन्स आनी हियरिंग ऑफिसर्स हांचेर कंप्लिटली थॉरो इन्वेस्टिगेशन जावन तांचेर इन्क्वायरी जावन तांचेर कडक एक्शन कितें ती घेतली. So I have conveyed the urgent and high-level meeting today at the 12:15, and continuously I am discussing with all the concerned officers. So the Chief Secretary, DGP, IGP, Secretary Revenue, Collector North, SP have discussed regarding the cause of the incident, and after having the detailed discussions, I have taken the following decisions. One, to conduct the magistral inquiry through the committee comprising of the District Magistrate, SP South, Deputy Collector of the Deputy Director of the Fire and Emergency Services, Director Forensics regarding the procedural lapses and resulted in the mischief, and to submit the report to the government within a week. DGP has directed to take the strict punitive actions against the culprit, including the owner, managers, and manager of the club, and those who have issued the permissions. The committee shall be third one. The committee shall be constituted under the chairmanship of the Secretary Revenue for conducting the audit of such clubs, business establishment, etc., which are operating without the valid permissions and wherein there is a likelihood to be gathering of the people in large number. An SOP has framed by this committee for all such establishment to ensure such incident shall not repeated in future. The advisory to issue by SDMA for all club, restaurant, and other commercial establishment wherein the likelihood of the significant footfall is there, to ensure and they operate and with the valid permissions and adequate safety provisions. The ex gratia amount of the 5 lakhs rupees to the next to the kin of the deceased and the 50,000 rupees for the injured will be the sanction through the SDRF fund. The government shall provide a complete assistance to the next of the deceased for the transportations of the deceased to their home. Dedicated team comprising of the SDM, police and health authorities have been constituted for the same. I also directed the Chief Secretary and the DGP to take the disciplinary actions against the erring officers.